बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज या जुबलेवाच्या वर्साच्या पहिल्या म्हयन्याचो निमाणो दीस. पळया कशें परचे पोर आमी एक नवें वर्स सुरू केलें आनी आतां एक म्हयनो येदळूच संपलो. जुबलेवाच्या वर्साचो एक म्हयनो काबार जालो. आसा इतले वेगी वेळ उक्ता, इतले वेगी वेळ उक्ता. वेळ आमकां कोणाकच राखना. आनी ह्या दिसा आमी सान जॉन बॉस्को सलेशन मेळाचो घडणार युथांचो पात्रो न्हू, हाचें स्मरण आमी करता. तर आतां आयच्या वांजेलाचेर आमी दिश्ट करून चोवया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता, अध्याय 4 वळी 20 आनी 27 30 आनी 4 पर्यंत. जेजून परत्यान म्हणे, देवाचे राज्य ह्या परी म्हणयेत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसो वा जागो आसो तें किर्लता आनी वाडटा. आनी हें कशें म्हणून तोचून येना. भुंय आपलेच तकीन फळ दिशें करता. पयली पाली, उपरांत कणस, शेकी कणसांत भरलेली दानी. पूण फळ पिकतच ते लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणू लागलो, देवाचे राज्य आमी खंयच्याक सरी करयेत वा खंयची वपार दिवन आमी तें चित्रावयेत. तें सासवाच्या बिया बरी म्हणयेत. मातयेंत वंपुल्ल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर्व बियांक खाणापरास ल्हान. पूण वमतच तें किर्लोन वाडटा आनी सर्व जडांपरास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडता. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळे गोंटेर बांदतात. असल्या साबार वपारींनी लोकांचे समजणे तेकीत उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. वपारी विणे तो तांचे लागीं उलयनातलो. तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो. देवाचें उतर हें वाक्कणी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत सा मार्को म्हणालो, जेजू वपारी विणे कितेंच उलयनातलो म्हूण. वय गे वय. जेजून देवाच्या राज्या विशयंत, सर्गी राज्या विशयंत वपारींनी शिकयला. आनी ह्या दिसांनी आमी मार्काच्या वांजेलांतावन देवाचे उतर नियाळते आसा. आनी ह्या दिसांनी मार्कू आमकां देवाच्या राज्या विशयंत शिकयते आसा. आनी देवाच्या राज्या विशयंत शिकयत आसतना जेजू वपारींनी उलयता. आनी बुधवारा आनी आज आमी वाचल्या ह्या वांजेलांतले वपारी घेतले जाल्यार थंयसर एक वस्तू आमकां उठून दिसची जावन आसा, बी, सीड वा बियाळो. एवढा सांगे तुमकां बुधवाराचो नियाळ वा वांजेल
आनी आयसो वांजेल तिनी वपारी जेजून सर्गींच्या राजा विशयंत दिल्ले ते बियाळो वा बी हाका कनेक्ट जाल्या. आता बुधवारा दीस आमी वाचल्ली समजल्ली वपार घेतली जाल्यार वंपुल्ल्या बियाक कसलें सकट रिएक्शन मेळ्ळें म्हूण आमी समजल्या. देवान तो बियाळो सगळ्यान वंपलो, नेगी कडपी सुवातेरी वंपलो, बोऱ्या सुवातेरी वंपलो, वाटेरी वंपलो, खांटे जडकुडा आसचे कडेन वंपलो. तो सगळ्यान वंपून गेलो. तो एकलो जनरस, तो एकलो उदार वंपी. आनी हो बियाळो कशें थोड्या सुवातेर बोऱ्यान फळ दिवंक लागलो आनी थोड्या सुवातेन कशें निर्फळ जालो म्हूण आमी आयकले. आनी मनशा जिवितांत तशेंच थोडी देवाच्या उतराक, देवाच्या प्रेरणाक, देवाच्या बेसांवाक बऱ्यान रिएक्शन प्रतिस्पंदन दितात जाल्यार उरली कांयच केअर नासतना सण सोडटा. सो देवाच्या उतराक सकारात्मक स्पंदन दिल्ली कशें फळ दितात आनी देवाचे उतर, देवाचे इन्स्पिरेशन, देवाचे प्रेरण नेगारली कशें तांच्या जिवितांत निर्फळ जातात ते आमी हांगा तावन शिकल्या. थोडी 30 वांट्यांनी, थोडी 60 वांट्यांनी आनी थोडी 100 वांट्यांनी फळ दिवचेच आसा. सो आमकांच आमी विचारूंक जाय, देवाचे उतर, देवाचे प्रेरण म्हज्या जिवितांत कशें फळ दिते आसा. कितल्या वांट्यान, 100 घे, 200 घे, 200 न्ही, 60 घे, 30 घे, 50 घे. आता आनी 2 वपारी आयच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळ्ळे. 2 वपारी आयच्या पयल्या वपारेंत तो बियाळो कशें वाडटा म्हणचे विशयंत सांगला. परच्या बुधवाराच्या वपारेंत बियाळ्याक वा बियाक कसलें रिएक्शन मेळटा म्हणून आमकां आयकूंक मेळ्ळें. आयच्या वांजेलांतल्या पयल्या वपारेंत तें बी कशें वाडटा म्हूण आमी समजल्या. सो हाची वाडावळ एक मिस्तेरा बरीत वाडावळ. कशें म्हळ्यार वंपी वंपता आनी वंपले उपरांत कितें जाता, तें किर्लत आनी वाडटा. पूण कशें वाडटा वंपुल्ल्याक कळीत ना. तो वंपून वेता, वंपुल्ले दिसा ताका खाली माती मात्र पळोवंक मेळटा आनी खंयसर बियाळो ताणें उडयला तो ताका दिसता. सो एका रितीन ब्रावन ब्रावन म्हूण येता. मागीर कितें जाता म्हळ्यार दुसरे दिसाकी वा तिसरे दिसाकी चवथ्या दिसाकी येताना ताका इल्लें पांचवेशें दिसून येता. कित्याक तो बियाळो आतां मातयेन पडोवन तांच्या उबेक तशेंच दोवाक उदकाक तो आतां किर्लोवंक सुरू जाला. पयलें पाली, उपरांत कणस, शेकी कणसांन भरलेली दानी. पळय, सो हांगा ही वपार कितें सांगता की म्हळ्यार देवाचें राज्य वापारचें तें वा विस्तारचें तें आमी मेन कॉज न्ही, आमचे वरवींच जाता म्हणून आमी सांगूंक जायना. बदलाक आमी सहवावरडी, आमी सहभागी
तर देवाचे राज्य वाडचे बरी करचे कोणे ते मेनली देवान. सो म्हजें आनी तुजें काम कितें? म्हजें आनी तुजें काम वमचें. कसलें वमचें? बियाळो वमचो. कसलो बियाळो? बऱ्या कामाचो, बऱ्या शेगुणाचो बियाळो वमचो. सो हांवें बरें करतना आनी एकल्याक तें बरें लागत गी, आनी एकलो तो स्विकार करीत गी, आनी एकलो म्हजें बरें सेवा जोडून घेवंक योग्य गी, तो म्हजे तावन एडवांटेज काडीत गी, म्हाका आनीकय काम करयशें करीत गी, हें सक्कड चिंताप आमकां नाका. बदलाक आमचें काम, आमची जबाबदारी बरें करून सुवेचें. आनी आमी बरें करून गेल्ल्या वेळार आमी चिंतिनातले रितीन तें फळ दिशें कोण करता? जेजू करता. तें आमी आईच्या वांजलांत आनी आईच्या वांजलांतल्या पयल्या वपारींत आमी समजता. सो पयलींची वपार बुधवार आयकल्ली आमी. बियाळ्याक कसलें रिएक्शन मेळटा म्हणून समजोवचें. आनी आईच्या वपारींतल्या पयल्या वपारींत तो बियाळो कशें वाडटा तें आमी पळयता. आनी आयच्या वांजलांत आनी एक वपार आसा. आनी ह्या वपारींत रिजल्ट कितें म्हण आमकां दिला. ह्या वंपुल्ल्या बियाळाचो रिजल्ट कितें म्हण आमकां दिला. पळया, ती ल्हान बी वंपुल्ली, पूण वाडल्या वेळार कितें जाता? सर्व किर्लोन वाडटा, सर्व जडां परास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सवळे गोंटेर बांदतात. पळया, ल्हान बी वंपुल्ली आनी आतां ताचो परिणाम इतलो आगाध गी, विचित्र आनी विशिष्ट जावन आसा. पळया, आमचो क्रिस्ती धर्म कोणातावन सुरू जाल्लो? जेजू तावन. ताचे उपरांत ताचे 12 जण शिस, आनी उपरांत ताचे थोडे पाटलावदार, थोड्यो स्त्रियो, वय की न्ही. आज हो जेजूचो धर्म वा हे सर्गींचे राज कितल्या मापान वाडलां पळया. अंतरराष्ट्रीय मट्टार वाडलां. क्रिस्तांव धर्माक सेरवून क्रिस्ताचो पाटलाव करचे एक वांटो जाल्यार, क्रिस्तांव धर्माक सेरवून आसतना, ऑफिशियल जावन सेरवून आसतना जेजूचो पाटलाव करचे आनी कितले गी आसात. म्हळ्यार जेजून वंपुल्लें तें सर्गा राजाचें बी आज कितल्या मापान फळ दिवंक शकलां पळया. ल्हानशें बी, पूण हाचो परिणाम कसो जाला पळया. 3 वपारी आमच्या नियाळाक दिल्ल्यो. ते देखून हांगासर हांवें करचें बरें काम, हांवें दाखोवची दया, हांवें दाखोवचें बोगसाणें, हांवें उलोवचें बरें उतर तें ल्हान जावंक पुरो, क्षुल्लक दिसूंक पुरो. अरे आमचो व्हडलें काल जाता म्हूण आमी चिंतूंक पुरो. पूण ताचो परिणाम मात्र विशेष जावन आसा. त्या देखून बरें काम करच्याक, बरें उतर उलोवच्याक, बऱ्यो करण्यो आदारच्याक आमी फाटीं सरचें नाका, आळसाय दाखोवचें नाका, निरुत्साह दाखोवचें नाका. बदलाक आमी करची ल्हान करणी जाल्यार ती विशिश्ट आनी विशेष परिणाम फांकोवंक शकता. असल्या एका बऱ्या जिविताक आधार मागून
आयचे कीर्तन आमी मागया. श्लोक. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितिवंतांची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरे आदार. तेन्ना देशांत रावून शांतीन तूं जियेतलोय. सर्वेस्परासोवे आसो सगलो तुजो संतोष. तेन्ना तोच तुजे काळजाचे अत्रेक बागयतलो. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. तुजें जिवीत सर्वेस्पराच्या हातांत सोड. ताचेर विश्वास दवर. तोच थंय चलोवन व्हरतलो. तो तुजें बरेंपण फांत्याच्या उसवाडा परी, तुजें नितिवंतपण दनपाराच्या वता परी परजळशें करतलो. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. देवाक अर्गां सात्वीक मनशाचीं पावलां सर्वेस्पर राखता. ताचें साल समकणेक तो मानवता. निसरल्यारी तो पडचो ना, कित्याक सर्वेस्परच हातदन ताका उखून धरता. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. गरजे एकांताच्या वेळा तोच ताचें भद्रस्थान जावन आसा. वय तोच तसल्यांक आदार दिवन सोडयता. आपणाचो आसरो सोदलो देखून दुस्मानाच्या हातांतली तांकां वाटयता. नितिवंताची सडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक बरो दीस मागतना. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जॉयल सेरा न्यू जर्सी US तावन, रोनाल्ड फर्नांडीस दुबय तावन, जॅनेट डिसोजा कुलशेखर मंगळूर तावन, विला मस्कुरेनस मंगळूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता लुईस वेगस आनी फ्लोरिन डिसोजा तलपाडी तावन, प्रज्वल रवी आनी इसिटा डिसोजा सुरतकल तावन, हायवेल पिंटो आनी निशेल लुईस कुवेट तावन काजाराचो वार्षिकोत्सव संभ्रमच्या संदर्भी तुमकां शाबासकी पाठयता. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका परबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा खरमिलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.